एकेकाळचे मडगावचे आयकॉनिक आगा खान गार्डन आता बेकायदेशीर गजालींचे ठिकाण जाला असो आरोप थळावे करतात। ह्या गार्डनाचो ताबो आता भिकारी आणि सोराट्यांनी घेतला। एके वेळार ह्या गार्डनात लोक सकाळी मॉर्निंग वॉकाक येताले। गार्डनात जाणटे रेडिओ आयकताले। पावसाच्या दिसांनी भुरगीं ह्या गार्डनाचो आलाशिरो घेताली। मात आता ह्या गार्डनात फकत भिकारी आणि सोराटेच दिश्टी पडटा। रातच्या वेळार गार्डनात जुगार आणि हेर नाका जाल्ल्यो बेकायदेशीर गजाली बेमुराद चलतात। मडगांव आता बेकायदेशीर गजालींचे ठिकाण जाला असो आरोप थळावे करपाक लागल्यात। मडगांव म्हटल्यार सध्या बेबंदशाहीचे आगर जाल्लें आसा। हांगसर कोणाचे कोणाक पडून गेल्लें ना। तूं आतां हांगसर जर पळयत आख्खी म्युनिसिपालिटी पळय आसा आनी सरावंडिंगाक सकाळी 6 वरांचेर हे जे पळय मायग्रंट्स आसा म्हणजे मजूर लोक जे पळय आसा ते हांगा धुमाकूळ घालतात, ते रातभर चालू आसता। पयर आमच्या आमदारान सांगिल्लें 1 तारखेच्यान आपूण खडा हो के सब कुछ अच्छा अच्छा करेगा करके। प्रॉब्लेम पळोवपाक 1 तारखेकूच थंय तर येते म्युनिसिपालिटीचे ते पळय सर्कल आसा ते रातचे बेबद्यांची झगडी थंय। पुलिसांची एक जीप सुद्दां थंयच्यान पास जाली, पूण कोणूच वचून थंय ताका कांय करना, आडयना जावं हें करना। तूं सकाळी जर हांगा 6 वरांचेर जर येत वळख्यांनी हांगा 200-300 सुमार मजूर आसता आनी खंयची गाडी येता ताका ओपोज करता, ताका थंय कॅटर करपाक 3-4 बायलो बशिल्ले आसता ते जेवण घेवन। ते खंय थुकता कितें खाता तांची तांकांच खबर, खंय मुतपा वता। म्हणजे आज काल आनी तूं आतां म्हटले प्रमाणे गार्डन आमचें खरें आयकॉनीक ते आगा खान पार्क म्हणून पयलीं फामाद, हें पोर्चुगीज तेंपा वयलें आनी थंय 2 घोडे आसा। हें आसा म्हणजे आमी भुरगेपणांत त्या घसरगुंडीचेर घोड्यांचेर खेळ्ळ्या आनी त्या वेळार फक्त भुरगे वताले, जाणटे लोक आसा ते सांजचे येताले, थंय रेडिओचेर बातम्यो आयकुपाक मेळटाल्यो आनी खरें गार्डनान वचप म्हणजे एक आमकां मडगांवकारांक एक मोठें हें आशिल्लें, वरदान अशें। पूण आज जर पळयत गार्डनाच्या सायडीन सुद्दां चलोन भोंवपाची हें ना, परिस्थिती ना। करता आसतना ते गार्डनाचे एद्यो जवळ्यो बाटल्यो भरून भरून ते सोरो धोकीत आसतात आनी हांव मात सोऱ्याचे हेतून अल्कोहोलिकां भितर आसता न्ही, तो पळोवपाक चित्र बरें दिसना। आनी सगळे म्युनिसिपालिटी कडेन मेन जे ऑपोजीट गार्डन आहा न्ही थंय सगळे घाटी बसलेले आसता, तेंचे बरोबर ती बायलोय बी आसता घाटयांची त्यो। आनी सपोज जर कितें जालें झगडी जाली आनी थंय कोणाची मर्डर बी जावपाक शकता। इवन म्युनिसिपालिटीचे वर्कर थंय हसे भोंवत आसता, पूण ते तांकां अडकिना पसून कित्याक जाणा ते सगळे थंय घाण केल्ली आसा। हे सायडीचे चिल्ड्रन पार्क आसता न्ही ते म्हाका दिसता 5:30 ओपन करतात, पूण हे सायडी सारके मॅच जाल्लेले आहा। ते ऑथॉरिटीज जे कोण आसा न्ही, आमचे पोलीस आसा ना म्युनिसिपालिटीचे स्टाफ आसा, तेंच्यांनी तेजेर एक्शन घेवन एकल्यान तरी थंय इन्स्पेक्टरान रावपाक जाय। आगा खान गार्डनात जावपी बेकायदेशीर गजालींचेर कारवाय करपाचे आदेश दिल्ल्याचे आमदार दिगंबर कामतीन सांगले। गार्डनात राबितो करप्यांक कोण जेवण दिता हाचेर चौकशी करपाची गरज आसा अशें आमदार दिगंबर कामतीचे म्हणणे। फोटो पळयतकीर हांवें पुलिसांक डायरेक्शन केलें की मातशें चॅक करा, कामरा कडेन ते कोमुदादी बिल्डिंगे कडेन चॅक करा आनी तांकां सांगलां कोमुदादी बिल्डिंगे कडेन ते आयताराक सुद्दां पळय जे लायता ते सुद्दां बंद करता। हाजे मुखार कोमुदादी कडेन एकच दीस रावपाचें ना, कटकटूच नाका, प्रॉब्लेम सॉल्व। आनी ते थोडे गार्डनाचे हाजेर येवन न्हिदतात सगळे, तांकां जेवण कोण घालता तें चॅक करा। जेवण कोण घालता तांकां जेवण घालता, जेवण घालता म्हणटा येतात धपाटी जेवता आनी सगळे गार्डनाचे स्वताचेर न्हिदतात। मागीर पुलिसांनी आतां एक्शन घेवपाक प्रॉमिस केला। काल एक कोणे तरी एक वॉट्सॅपाचेर फोटो घालो, तांचेर रातचे कोण तरी झगडटाले खंय तरी कोमुदादी बिल्डिंगे कडेन आनी प्रत्येक फावटी ते घालता आनी सकयल बरयता MLA कितें करता न्हिदलो काय म्हणून। हांव रातचो न्हिदतलोच न्ही, हांव रातचो जागो आसपाक शकना। थोड्या जाणांची कामां रातची चलता, तांची कसलीं कामां चलता ती हांव नको, ते कदाचित रातचे जागे आसता। हांव रातचो 12 हांव 10 वरांचेर न्हिदता आनी 5 उठता। म्हणटकीर घालता फोटो, आमदार कितें करता अशें। रातचे कोण येवन कितें झगडलें आनी कोण कितें सोरो पिवन मारामारी केली, आमदार थंय आसतलो अशी अपेक्षा आसा, अपेक्षा पत्रकार थंय आसतलो अशी अपेक्षा आहा। तुमी न्हिदता आसतले रातचे, तुमी रातभर भोंवता कॅमेरा घेवन। गौरांग प्रभू मळकर्णेकारा सयत ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक टीव्ही।